नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकारीच्या ह्या खासा कार्यावळीन तुमचे स्वागत। गोंयांत सध्या फेस्टिवल, उत्सव, महोत्सव, कार्यावळी भरपूर सुरू आसात। सरकार लोकांक ह्या सगळ्या गजालींनी बिजी दवरपाचो यत्न करत आसा आणि फाटल्या वाटेन फाटल्या दारान वेगवेगळ्यो गजाली छुप्या पद्धतीन सुरू आसात, ज्या गजाली कडेन लोकांचें लक्ष वचचें न्हू अशें घडये सरकाराक दिसता आसूं येता। आतां गोंयचे नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत बाब राणे हे हालींच्या तेंपार खंय दिसोंक ना, पुणून तांच्या TCP डिपार्टमेंटा कडल्यान हालीं जर आमी पळयत जाल्यार 39A अंडर लँड यूज करपाची जी नोटिफिकेशनां आसात, जे लँड कन्वर्जनाची नोटिफिकेशनां आसा ती येत आसात। विधानसभेन बारीक सामान्य गोंयकारांक फायदो जावचो ह्या खातीर कायदो हाडटा अशें सांगून ह्या नोटिफिकेशनाच्या माध्यमांतल्यान व्हडल्या व्हडल्या बिल्डरांक, व्हडल्या लँड माफियांक सरकार कशा तरेन लँड कन्वर्ट करपाक मदत करता हे त्या नोटिफिकेशनांतल्या आंकड्या वयल्यान आमकां पळोवपाक मेळटा। आतां विश्वजीत बाब राणे हे सत्तरी तालुक्यांतले, पुणून एज अ TCP मिनिस्टर म्हणून तांचो पुराय फोकस हो पेडणे तालुक्याचेर आमकां पळोवपाक मेळटा। पेडण्यान मोरजे, मांद्र्या, आगरवाड्या चोपड्या, आतां हें जाल्या उपरांत खंय तरी हरमल गांवाचेर ह्या TCP डिपार्टमेंटाचो फोकस गेल्लो आमकां पळोवपाक मेळटा। 17 नोव्हेंबर 2025 ह्या दिसा 39A अंडर नोटिफिकेशन इश्यू जाल्लें आसा आनी ह्या नोटिफिकेशनान हरमल गांवच्या 2 सर्वे नंबराचो तातूंत आस्पाव आसा। भटवाडी हरमल हांगासर सर्वे नंबर 275/0 पार्ट आणि 242/0 पार्ट अशे 2 सर्वे, आणि हे दोनूय सर्वे मेळून ऑलमोस्ट 3,05,760 स्क्वेअर मिटर जमीन ही कन्वर्ट करपाचो प्रस्ताव त्या नोटिफिकेशनान आमकां वाचूंक मेळ्ळा। म्हटल्यार हरमल गांवान पठार अशा पद्धतीची ही जमीन आसा आणि ज्या पठाराचेर पुराय हरमलचो भटवाडी आणि सरभोंवतणचे गांव जे आसात ते पुरायपणान ह्या पठाराचेर डिपेंड आसात। उदकाचें संवर्धन करपी हो पठार, थंय लोक अजुनूय बीन बागायती म्हटल्यार काजू, भाजी हाची लागवड करतात आणि तो पठार हो पुरायपणान 3,05,000 स्क्वेअर मिटर पठार कन्वर्ट करपाक लागून, सेटलमेंट करपाक लागून हे नोटिफिकेशन इश्यू जाल्लें आसा। आता ही जमीन भाटकाराची, आयज भाटकार सरसकट जमनी विकत आसात आणि त्या भाटकारांनी विकलेल्या जमनीचे मागीर हेच बिल्डर, भायले लोक हे मंत्र्यांक धरून त्यो जमनी कन्वर्ट करत सुटल्यात। आता हे दोनूय जे सर्वे नंबर आसात ते किशोर कुमार काया आणि कैलाश राजेंद्र सिंगला हांच्या नावार आसात आणि तांणी 39A अंडर ही जमीन सेटलमेंट झोन करपाक लागून एप्लिकेशन केल्लें आसा। आता ही जमीन जी आसा ती मुळात ऑर्चार्ड, मागीर प्लेग्राउंड, नो डेव्हलपमेंट झोन स्लोप, नल्ला आणि क्रिमेटोरियम, म्हटल्यार ज्या जमनीचेर प्लेग्राउंड आसा, ज्या जमनीचेर स्मशानभूमी आसा, ज्या जमनीचेर नो डेव्हलपमेंट झोन स्लोप आसा, अशी ही जमीन ही सेटलमेंट करपाक लागून हे एप्लिकेशन केल्लें आसा। आता ह्या कन्वर्जनाच्या विरोधात भटवाडी हांगासरले थळावे लोक आयज आंदोलन करपाचे तयारीत आसात। ह्या पयलीं त्याच जाग्याचेर फेन्सिंग करपाचें काम सुरू जाल्लें आणि त्या वयल्यान बरोच बोवाळ जाल्लो। थंयसरल्या थळाव्या लोकांनी त्या गजालीक विरोध केलो, मागीर पुलीस कंप्लेंट जाली आणि निमणे पब्लीक प्रेशराक लागून पुलिसांक त्या प्रकरणात FIR रजिस्टर करचो पडलो। आता तो FIR रजिस्टर जाल्या उपरांत त्या जमनीचे बाबतीत कितें ना कितें तरी हालचाली सुरू आसा हाचो दुबाव त्या वेळार थळाव्या लोकांक लागलोच आणि पयर 17 तारखेच्या नोटिफिकेशना उपरांत हे सगळें कित्या खातीर चल्लां हें तातूंतल्यान उघड जाल्लें आसा। आता हरमल सारक्या गांवांत, ज्या गांवांत एकीकडे बीच आणि दुसरीकडे पठार अशी त्या गांवाची रचना, आणि हो पठार होच मुळात त्या गांवांतले जे लोकवस्ती आसात त्या लोकवस्तीचो मुळात सगळ्यात व्हडलो जलस्रोताचो आधार।
वॉटर बॉडीज, नॅचरल वॉटर बॉडीज हे त्या पठाराचेर आसात आणि हो पठार जर सेटलमेंट झोन जालो आणि त्या जाग्यार डेव्हलपमेंटाच्या नावार जर ह्या पठाराचेर जर कन्स्ट्रक्शन्स आयली जाल्यार हरमल गांवचे लोक हे उदकाक पादिशेर जावपाची शक्यता आसा। जी सकयल्या वाटेन शेतां आसात ती पुरायपणान शेतांय तातूंतल्यान इबाडपाची शक्यता आसा आणि त्या खातीर फक्त भटवाडीच न्हू तर पुराय हरमलच्या लोकांक ह्या विरोधान एकठांय येवचे पडटले। आयज आमचे गोंय आमी म्हणटात गोंयकारांनी सगळ्यांनी एकठांय येवपाक जाय, पूण तुमी बारीकसाणीक जर पळयशात जाल्यार आमचे गोंय आणि आमचे गोंयचे गांव हे वाड्या वाड्याचेर आयज डिवायड जाल्ले आमकां पळोवपाक मेळटा। भटवाडीचो हो इशू गेल्यार भटवाडीच्याच लोकांनी थंय बोवाळ मारचो। फाटले फावट रस्त्याच्या कुशीकच्या दुकानां आणि घरांचो विशय आयिल्लो जाल्यार त्याच लोकांनी तो विशय हँडल करचो। खंयच्याच बाबतीन गांवच्या विशयाचेर अख्खो गांव एकठांय येवपाचो जो पयलींची परंपरा आसली ती परंपरा आयच्या घडयेक इबाडलेली आसा। ताका कारणां वेगवेगळी आसूं येता, तातूंत राजकारण हे सुद्दां एक मुखेल कारण आसा। पुणून म्हाका दिसता हरमल भटवाडी गांवाचेर हे जे हावळ आयिल्लें आसा त्या संदर्भान सगळ्या हरमलकारांनी एकठांय येवन हो विशय हो सुटावो करचो पडटलो, हो डाव हो उद्ध्वस्त करचो पडटलो। कोणाकूय जमीन विकपाचो अधिकार आसा आणि जमीन विकत घेवपाचोय अधिकार आसा, पुणून ही जमीन विकत घेतल्या उपरांत त्या जमनीचेर तुमी कितें करतले हाचो निर्णय घेताना त्या गांवाक, त्या गांवचो वाठार, त्या गांवची परिस्थिती, त्या गांवचो सैम ह्या सगळ्या गजालींचो विचार हो जावचोच पडटलो। तुम्ही जमीन विकत घेतल्या म्हणून तुम्ही त्या जमनीचेर कितें करपाक शकनात। ज्यो गजाली त्या जमनीचेर उबे जातल्यो त्यो गजाली जर त्या गांवाक तर त्या गांवच्या सैमाक जर बाधक ठरपाक शकतात जाल्यार त्यो गजाली त्या जमनीचेर उबे करून दिवप हे सारकें ठरता काय कितें। हरमलच्या गांवाचेर हो जे एक संकश्ट आयिल्लें आसा त्या संकश्टाक तोंड दिवपाक लागून हरमल गांव खरोच एकठांय येवपाक शकता काय कितें। आमचे गोंयचे माजी मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांचोय हो गांव म्हटल्या उपरांत तांकांय ह्या विशयाचेर म्हाका दिसता ओगी रावपाक मेळचें ना। तांकांय ह्या विशयाचेर व्यक्त जावचें पडटलें, तांकांय ह्या विशयाचेर प्रतिक्रिया दिवची पडटली। ते एक सिनियर लीडर, कितलेशेच फावटी तांणी मांद्रे मतदारसंघाचे प्रतिनिधित्व केला, गोंयचे मुख्यमंत्री म्हणूनय तांणी काम केलां आणि तांचो हो गांव आणि तांच्या गांवाच्या बाबतीत ही गजाल आयज घडलेली आसतना लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांकांय ह्या गजालीचेर उलोवचें पडटलें आणि तांणी उलोवप हें म्हाका दिसता गरजेचें थारतलें। आतां हरमलच्या थळाव्या लोकांक ह्या निमतान नेमकें कितें म्हणपाचें आसा आणि ते कशा तरेन ह्या सगळ्या प्रकाराकडे पळयतात आणि कशा तरेन हरमलच्या पुराय लोकांक ह्या विशयाचेर एकठांय करपाचें आव्हान करतात तें आमी पळोवया। नमस्कार, आम्ही हरमलचे रहिवासी। आम्ही सगळ्यांनी पर्यावरण बचाव करपा खातीर जे गेल्या वर्सभर पासून आम्ही ह्या सगळ्याच्या फाटल्यान आसा आणि लक्षात अशें येयलें की आतां गॅजेटान ते आवट जालें की ती जी जमीन आसा ती जमीन झोन चेंज करपाचें सुरू आसा म्हणून। तर तेका आमी एकदम ठाम आमचो विरोध आसा, कारण 3.5 लाख स्क्वेअर मीटर आणि ती डोंगरा वयली जर जागा जर गेली तर त्या सगळ्या डोंगराच्या सायडीन नैसर्गिकरित्या डोंगराच्या सायडीन जी वस्ती असता ती सगळी वस्ती ह्या वस्तीचो भरभराट पाण्याचो स्त्रोत असल्यामुळे भरपूर जाता। त्यामुळे आमचे सगळे जे आमच्या वाड्याचेर जी घरां आसा 40 घरां आसा त्या सगळ्यांच्याच घरा कडेन प्रत्येकाची बांय आसा आणि त्या प्रत्येकाच्या बांयक पंप आसा। त्यामुळे 12 माही आमकां पाण्याचे दुर्भिक्ष केव्हाच जायना। आणि आमच्या असं लक्षात येयलें की आमच्या सायडीक मुर्जी सारखे जे गांव आसा थंय त्या डोंगराचेर बोरवेल मारल्यामुळे आत्तां ह्या दिसांनी सुद्धा पाण्याचे दुर्भिक्ष जालें। तर आमकां भंय दिसता की अशें जर जालें जाल्यार आमचेर तीच परिस्थिती येतली। त्यामुळे आमचे सगळे जे स्त्रोत आसा आमच्या सगळ्या जाणट्यांनी हे सगळे शेती सांबाळून दवरले तेचेर विपरीत परिणाम जातलो आणि आमकां आतां खूब भिरांत दिसता। त्यामुळे आमी हो सगळो विशय माननीय मुख्यमंत्र्यांपर्यंत पावयला आमच्या आमदारांच्या मार्फत आणि हे सगळे विषय जे आसा ते त्या विशयाचेर आमकां सगळ्या जनतेची हरमल गांवाचो सपोर्ट आसा
आमी ह्या निमित्तान परत एकदा सगळ्यां कडेन मागता की आमकां सगळ्यांचो ह्या विशयाचेर निसर्ग राजा निसर्ग देव हेचेर आमकां सगळ्यांचो सहकार्य आमकां मेळटलें. आमच्या बरोबर आमच्या पर्यावरण बचाव समितीचे पदाधिकारी आसत, मेंबर्स आसत, हे सगळे जे आसत ते आमी ह्या सगळ्याच्या फाटल्यान आसात. सावदीप नायक, नमस्कार. सो हांव मागता सगळ्या हरमलकारांक तशेंच आमचे गोंयांतले जे लोक आहात ते आमकां हांगासर येवन प्रोटेस्ट करचे. सद्या गोवोरमेंट सद्या भगवान बिरसा मुंडा, हांव मागता सगळ्या आमच्या लोकांक सगळ्यांनी बिरसा मुंडा जावपाची तयारी धरपाची आनी तशीच ह्या प्रोटेस्टाक फुडाकार घेवन आमचो जो गांव आहा 3.5 लाख स्क्वेअर मिटरची जमीन कन्वर्जन घालतात, जो स्लोप आहा लँड एनडीझेड म्हणटा ते, हांव मागता सरकारा कडेन कशी डिसिजनां घेता ती TCP काय नेचराचें पळयना ते. सद्या इतके परिस्थिती जाता, पंजाबान फ्लड येतात, उत्तराखंडात फ्लड येतात. तशेंच हांगासर एक गरज आहे लोकांची हांगासर एकत्र जावपाची, युनिटी दाखोवपाची आनी हेका फुडाकार दिवन प्रोटेस्ट करून दाखोवपाचो. आमी हे कशेंच सोडचें ना. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आणि तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या YouTube चॅनलाची मेंबरशीप तुम्ही करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुम्ही हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुम्ही आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.